अवधूत बाब कुडचडकार हांकां रिक्वेस्ट करतात आनी येवन माचयेर आपली बसका घेवची. आणि लास्ट बट नॉट द लिस्ट, जशें आमी म्हणटात की जेन्ना एक टुर्नामेंट घडोवन हाडटात तेन्ना एक मनशाच्यान ती कापासतात आसना, जायना येदो व्हडलो टुर्नामेंट घडोवपाक, कारण खुबश्यो गोश्टी जाय पडटा. प्लेयर सिलेक्शन कशें करपाचें, खंयच्या ग्रावंडार करया, कशें तरेन करया, कितले प्रायजीस आसतले, डोनेशन्स आसतले, स्पॉन्सर्स आसतले, आनी एक जेन्ना टुर्नामेंट बंद जाता तो रिवायव जावप आनी तो घडोवन परत हाडप हें चड डिफिकल्ट. एक कंटिन्युअस करता जाल्यार तो घडोवपाक नेक्स्ट इयर टीम आसता, सगळें आसता, पूण 20 years 24 years इज टू लॉंग पिरियड फॉर अ टुर्नामेंट टू बी रिवायवड. आनी हें जेन्ना रिवायव जाता तेन्ना जेन्ना सचिनान एक धुरा सांबाळ्ळी की आपूण हो रिवायव करतलो आनी ताज्या बरोबर ज्या सगळ्या मनशांनी ताका तेंको दिलो, हातभार दिलो आनी हें पॉसिबिलिटीन हाडलें आनी रियलिटीन हाडलें, ह्या सगळ्या ऑर्गनायझींग कमिटी मेंबर्साक जरा टाळ्यांनी आमी माचयेर आपोवया. अनुप बाब कुडचडकार, सुनील बाब काकोडकार, परेश बेंडे, दीप बेंडे, प्रसाद बेंडे, संदीप मडगांवकर आनी विनय सावडेकर. भैया महेश कुडचडकार तसोच रघुवीर कुंकळकार हांगा आसा, तांकां रिक्वेस्ट करता आनी चंद्रशेखर काडकर तांणी येवन माचयेर बसका घेवची. अवधूत आमोणकार हांगा आसा, 2 times विनर. हांव अवधूत बाबा रिक्वेस्ट करता सचिन अवधूताक मातसो माचयेर येवन बसका दिवची. गडगंज जशे लोक माचयेर बशिल्ले आसात, गडगंज सगळ्या रित्यान गडगंज आसात, तो मातशे माची बी गडगंज आसा आनी टुर्नामेंटूय बी गडगंज आसा, सो मातशी बसका घेवची. रुपेश सर तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तुमी बसका घेयात. तशेंच फुडल्या सुवातेर जेन्ना आमी येवकार म्हणटात सगळ्यांत पयलीं येवकार उतरांनी जावपाक जाय आनी तो अध्यक्षा कडल्यान येवपाक जाय. हांव मागता अनिल काकोडकर सर हाणें प्रेसिडेंट आसा कुडचडें क्रिकेट क्लब हांणी ह्या वेळार सगळ्यांक येवकार करचें. अनिल काकोडकर सर. Hello everybody, I welcome you to this 25th edition. I think hello, I think you must have enjoyed the whole game. And that is our aim, because in this remote village to get such cream of people playing on the ground is a rare occasion. I think Sachin has fulfilled his dream as well as the dream of his father, who was my very close colleague for over decades. Today I remember him and I think he must be looking from above and he is very happy. I am too happy also. I welcome you all again. Please enjoy. देव बरें करूं सर. तशेंच म्हाका दिसता जेन्ना आमी हो टुर्नामेंट घडयलो तेन्ना असो एक मनीस आसा जाणें प्रत्येक कितले 80s भितर सेगीत तो पार्टिसिपेट जातालो. 1984 विनरूय आशिल्लो असो हेमंत आंगले सर, आनी आज आमकां तो मॅच रेफरी म्हणून लाभिल्लो आसा. म्हाका दिसता हेमंत सरूय मातसो खंय वचपाच्या फंक्शनाय बी आसा, तो हांव रिक्वेस्ट करता हेमंत सरा लागीं पयलीं तुजी 2 उतरां जावनी आनी मागीर आमी तुजो भोवमान करतात. सगळ्यांक नमस्कार. इनफॅक्ट जेन्ना रवी ही हे करतालो ऑर्गनायज करतालो तेन्ना म्हणजे ताका कितें तरी चडूं येतालें, म्हणजे तो आनी कांयच चिंतनाशिल्लो. टोटल तो ते टुर्नामेंटूच आसतालो. ताका जवळ जवळ हांव पार्टिसिपेट जावपाक लागलो 84च्यान टील 92 आमी नेहरू स्टेडियमचे खेळयात, हांगा राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमचे खेळयात, सो वेगळ्या वेगळ्या ग्रावंडांनी खेळयात. पूण कंटिन्यूअस हांव जवळ जवळ एक 10 ते 12 वेळा ही टुर्नामेंट खेळ्ळा आनी 85 जिखपाचो म्हाका मान मेळ्ळो. पूण तेन्ना जेन्ना हांव पळयता शेवट पर्यंत हो भुकंप हो भारावन
गेल्लो आशिल्लो सामको टुर्नामेंट करपाक. आनी हळू व्हडले व्हडले स्टार्स येवपाक लागले, सचिन, मांद्रेकर, आनी ताका सामकी हाजेर त्या टुर्नामेंटाक वयर पावयलो. आनी एकदम कितें तरी जालें आनी तो थांबलो. ताका प्रोबेबली स्पॉन्सर मेळना, कित्याक ताजे कडेन ही टीम पळय आशिल्ली तशी आसा. सो कित्याक लागून बंद जालो म्हाकाय खबर ना. पूण ही वॉज अंडर सॉर्ट ऑफ अ डिप्रेशन. जेन्ना बुक्कम ट्रॉफी आमी हें करतले, ते 25वी करपा जाय, बरी करपा जाय, कशें जातलें हें तें करून तो ही वेंट अवे. पूण दॅट फ्लेम डीड नॉट डाउज. ताजो चलो सचिन तो सोडलें ना ताणें. आनी हीज टोटल कमिटी पळय आसा न्ही पयलींची, सो दे वॉन्टेड टू हॅव दीस इन अ ग्रँड वे. आनी तांणी ठरयलें मिटींग घेवन हे करया म्हणून. इट्स अ ग्रेट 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 थिंग टू हॅपन. आनी आय थिंक दे डिजर्व, दीस कमिटी डिजर्व अ बीग क्लॅप applause. ताका लागून आमी आफ्टर अ लॉंग टायम ह्या भुरगे जे खेळ्ळे हांगा सिंगल विकेट म्हळ्यार कितें तें खबर ना. ओके, मागीर दॅट मिन्स ऑल ओवर इंडिया इनफॅक्ट दीस यूज टू हॅपन. तांकांय काय येता सिंगल विकेट हातूंत कितें मजा आसता. आनी इट्स अ डिफरंट टायप ऑफ द गेम, अ डिफरंट एंगल यू कॅन सी. ती पळोवपाक ह्या भुरग्यांक आज मेळ्ळी. आय कूड सी देर आय ब्रायटन वेन दे वर प्लेईंग. आनी तांकां पळोवन म्हाकाय समाधान मेळ्ळें की ह्या कमिटीन तांकां हांगा हाडून खेळोवन आनी तांची प्रतिभा जी आसा ती तांणी भायर काडली. वन्स मोर आय थँक यू अँड आय अपलॉड यू फॉर दॅट. इट इज नॉट अ इजी गेम टू ऑर्गनायज. लॉट ऑफ थिंग्स गो फॉर द प्रिपरेशन. आनी आय हॅव सीन सचिनान खूब काम केलां. आनी म्हज्या तरी हांव ताका सांगिल्लें आय कॅन डू वॉट बुक्कम यूज टू डू, रवी यूज टू डू, दॅट इज द गेम. हांव गेम पळयता, हे बाकीचे सगळे तुवें पळोवपाचें. आनी इन दॅट वे इट्स अ ग्रेट थिंग वॉट ही हॅज अरेंज्ड हियर. आनी इट्स लायक अ बीग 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 मॅच अकेन टू एक रणजी ट्रॉफी ऑर तसली मॅच ही. म्हणजे व्हेरी हाय स्टँडर्ड्स विथ कॉमेंट्री अँड यूट्यूब अँड एवरीथींग. वॉट इज मिसिंग? नथिंग. अँड स्टँडर्ड ऑफ प्ले वॉज क्लास. The balls were going like anything, all on the ground, in the air, and the strokes that we have seen from youngsters, well, wonderful. And I thank you, in fact, to call me here to see those things. So I'm satisfied that I came here, I did my bit, and the boys showed me how to be happy after a game. So thank you very much, everybody, the organizers. The umpires, in fact, there's a thankless job. One hand to them. It's not an easy job umpiring. So give a hand to them. And all these volunteers who used to bring the balls from there. The fielders, they did a wonderful job. And all Savardekars, Kurchodkars and Madgavkars, whoever come here to watch this and applaud this. So thank you very much and namaskar again. बरें करूं सर. सर वचच्या पयलीं तुमकां एक टोकन ऑफ लव आमच्या वतीन हांव रिक्वेस्ट करता. बालकृष्ण ओडरकर हाणें टोकन ऑफ लव हेमंत सराक दिवन ताजो भोवमान करचो. देव बरें करूं सर. तुमचो मोलादीक हात आमकां ह्या टुर्नामेंटाक लाभलो आनी जेणे करून म्हाका दिसता एक डिसिप्लीन उरली, एक शिस्त उरली आनी सगळ्यांनी एक साजेसो खेळ करून दाखयलो. आनी म्हाका दिसता तांच्या क्लबांनी आमकां मोलादीक मदत केल्ली आसा. देव बरें करूं सर. देव करूं सर. तशें आतां फुडले सुवातेर म्हाका दिसता आमचे सगळे मानेस्त हांगा आसा. सो आमी उतरांनी वेलकम केल्लो आसा. आतां लेट्स गिव फ्लोरल वेलकम टू ऑल अवर गेस्ट. हांव रिक्वेस्ट करता ऑर्गनायझींग कमिटीचे आमचे CCCचे मेंबर्स एक एक करून जो आमी फ्लोरल फ्लावर्स हाडिल्ले आसा, गुलाब हाडिल्ले आसा, ते सगळे आमचे मानेस्त आसा तांकां दिवन तांकां फुलांनी येवकार करया. सगळ्यात पयलीं बालकृष्ण ओडरकर चीफ गेस्ट ऑफ टुडेज फंक्शन हाका दिवचो. तशेंच गेस्ट ऑफ ऑनर रुपेश नायक जॉयंट सेक्रेटरी ऑफ GCA हांकां दिवन तांकांय बी येवकार करचो.
तशेंच फुडल्या सुवातेर दीपक बाबा साठे हांगा आसा तांकांय बी आमी येवकार करया. तशेंच उल्हास गायतोंडे तांचो बी आमी येवकार करया. एक्स वायस प्रेसिडेंट ऑफ GCA मनोहर बाब नायक हांगा आसात आमी तांकांय बी येवकार करया. तशेंच अवधूत बाब आमोणकर हांगा आसा अवधूत बाबाकय आमी फुलांनी येवकार करया. 2 टायम्स विनर एक्स गोवा रणजी टीम प्लेयर अवधूत आमोणकर. तशेंच सराली मिसेस आनी सचिनाली आई शिला रवींद्र बुकम हांकांय बी आमी येवकार करया फुलांनी. तशें म्हाका दिसता बाकीचे ऑर्गनायझींग कमिटीचे मेंबर आसा देवू सोनू नायक आसा तांकां आमी फुलांनी येवकार करया. तशेंच अवधूत बाब कुडचडकर फुडले सुवातेर. फुडले सुवातेर गोकुळदास बाब काणेकार हांगा आसात तांकांय बी आमी फुलांनी परमळीत येवकार करया. रघुवीर बाब कुंकळकर आमचे एक स्पॉन्सर आनी जाणें आमकां तेंको दिल्लो आसा ह्या टुर्नामेंटाक. रघुवीर बाबाक आमी येवकार करया. तशेंच फुडल्या सुवातेर आतां ऑर्गनायझींग कमिटीचे मेंबर 1 बाय 1 नांव घेता अनूप बाब कुडचडकर ताजो बी फुलांनी येवकार करया. सकाळी केलो एक काम कर एक हाड आनी एकट्या कोणाक दी ते सगळे घेतले. ओके एकट्या कोणाक दी अनुपाच्या हातान दी आनी सगळे ऑर्गनायझींग कमिटी एकूच आसा. एक आसा म्हणून येदो व्हडलो टुर्नामेंट एक जावन मोठो जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता हीच कमिटी अशे तरेन जावन संदीप मडगांवकार आनी हात लायिल्लो आसा आनी म्हाका दिसता सगळ्यांनी मम्मा म्हणले आसा आनी पूर्ण जाल्ले आसा. तर ज्या तरेन हांगा सगळ्यांचो फुलांनी परमळीत येवकार केल्लो आसा. फुडल्या सुवातेर म्हाका दिसता हांगा उलोवपाचे दोग जाण आसात. एक म्हणटा रुपेश बाब आनी दुसरो पिंटी. सो सगळ्यांत पयलीं हांव रुपेश बाबा कडेन दिता कारण जेन्ना क्रिकेट म्हणटा बरें दिसलें की आज गोवा क्रिकेट असोसिएशनान हांगा तेंको दिलो. सगळे कडेन दिता कुडचेरेम जिमखानाचो टुर्नामेंट आशिल्लो तेन्ना आशिल्ले पूण बरें दिसलें गजाल कित्याक सकाळीं विपूल आयिल्लो प्रेसिडेंट म्हणून ह्या नात्यान आनी रोहनय आशिल्लो सेक्रेटरी आनी आज खंय तरी म्हाका दिसता रोहन बिजी आसा आनी विपुलाकय शक्य जालें ना पूण तरी पूण तांचो रिप्रेझेंटेटीव म्हणून GCAचो रिप्रेझेंटेटीव कारण क्रिकेट बुक्कम ट्रॉफी 24 वर्सांनी रिवायव जाल्ले आसा तांकांय बरें दिसलां की खंय तरी जो बंद जाल्लो टुर्नामेंट आज ताणें फूल तेंको दिल्लो आसा कुडचेरेम क्रिकेट क्लब तशेंच ऑर्गनायझींग कमिटीक. आनी रुपेश बाबाचें एक सांगपा म्हणल्यार जेन्ना खंयचें क्रिकेट आसता तेन्ना ताचो फूल तेंकोय आसता प्लस तो मनांतल्यान कितें करता तें काम मनांतल्यान करता म्हणून म्हाका दिसता खुबशे गोश्टी बऱ्या तरेन GCA हँडल करता आनी ताजो मुख्य कारणीभूत रुपेश सर आसा. रुपेश सरा लागीं मागता तुजी 2 उतरां जावनी. माचेर बशिल्ले सगळे मानेस्त नांवां घेना बशिल्ले आनी हांगा जमिल्ले सगळे आमचे क्रिकेट मोगी. पयले सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता अभिनंदन करता कुडचेरेम क्रिकेट क्लब हांचे एंटायर मॅनेजींग कमिटी सगळे मेंबराचे कित्याक तेंच्यांनी हो बऱ्यांतलो बरो टुर्नामेंट आफ्टर 25 years they are doing it and it is revived. Buckham Trophy, it is recognized by the BCCI आणि आमचो GCAचो सदांच पाठिंबो आसतलो ह्या टुर्नामेंटाक आतांय बीन आनी हेजे फुडें बीन. कॉंग्रेच्युलेट करता विनर्स आमचो गोवा रणजी टिमीचो कॅप्टन दर्शन मिसाल आनी तुनीश सावकार दोगांचे की आनी प्लस ऑलरेडी कोणी 16 जाणांनी कोणी पार्टिसिपेट केल्ले तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता बिकॉज खंयचो टुर्नामेंट सक्सेस करपाक इम्पॉर्टंट कितें आसा पार्टिसिपेशन आनी हे सगळ्यांनी पार्टिसिपेट केल्लो आनी हो टुर्नामेंट एक बऱ्यांतलो बरो सक्सेसफूल जाल्लो आसा. हांव खरेंच
It's a privilege for me to share the dais on one of the biggest tournament in Goa, Bukkam Trophy. Thank you very much for having me over here. सर तुवें इतले टुर्नामेंट पळयले आनी तुमी घडयता पूण तुवें जेन्ना म्हणलें वन ऑफ द बिगेस्ट टुर्नामेंट आनी इट इज ट्रुली आनी तुमी तेको दिवन म्हाका दिसता तो आनी मोठो केल्लो आसा आनी तुमी सांगलें की फुडल्या टुर्नामेंटाक सुद्दां आसतले तो म्हाका दिसता GCAकय दाद दिवपाक जाय आनी फूल कमिटीक दाद दिवपाक जाय की अशे टुर्नामेंट जे बंद जाल्ले आसा तांकां रिवायव करपाक तांचो मोठो हात आसा. आतां फुडल्या सुवातेर जशे आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर उलयले तसोच आमचो सगळ्यांचो एक बरो इश्ट असो बालकृष्ण हळर्कर जेन्ना आमी म्हणटात की तो स्वता क्रिकेट खेळटा आनी हांव सदांच हो एक पॉयंट काडटा की जेन्ना आमी भुरगेपणान खेळटाले तेन्ना फर्स्ट चान्स आमकां दिल्लो पिंटीन जेन्ना पिंटी बॅनरमॅन टीम पळयताली आनी सगळे तेन्ना बरोबर वताले खेळटाले एक बरोबर आनी आज बरें दिसता की पिंटी त्या टायमार कसो खेळटालो आनी आज पिंटी कसो खेळटा हें म्हाका पळोवपाक खूब बरें दिसता की पिंटीचो लेवल खूब हाय जाल्लो आसा. कंटिन्युअस खेळटा बरो खेळटा आनी ताकाय दिसता की जेन्ना टुर्नामेंट पयलीं घडटाले तेन्ना खूब जाणांक खबर आसा की 5,000 10,000 आनी 15,000 टुर्नामेंट घडयता आसतना एक ऑर्गनायझराक आमी करता स्वता आमकां खबर आसा कितें त्रास जाताले तोय त्या हातूंतल्यान गेल्लो आसा. ताकाय दिसता की खंय तरी हें करप खूब डिफिकल्ट आसा खंय तरी आपल्या आज देवा दयेन आपूण बरे पोजिशनान आसा पूण हे जेन्ना ऑर्गनायज असो सचिन करता नाल्यार आनी कोण करता जाल्यार पिंटूचो सदांच तेको ह्या वाठाराच्या लोकांक आसता फक्त कुडचड्यार न्ही जाल्यार सावडेकरांक सुद्दां ताजो तेको आसता कारण ताका दिसता की क्रिकेटीक ताजें एक संलग्न आसा तो एक क्लोज आसा आनी आज बऱ्या पोजिशनार आसून सुद्दां पिंटी आमकां सगळ्यांक हेल्प करता. सो पिंटीची मोलादीक 2 उतरां जावन ह्याच टुर्नामेंटाक सुद्दां ताणें जे ब्रँडींग केल्लें आसा जे आमकां क्लोथींग दिल्लें आसा तें सगळें प्रिंटींग दिल्लें आसा. सो पिंटी तुजी 2 उतरां जावन ह्या वेळार. ये ज़मीं ढूंढती है ये आसमां ढूंढता है, ये ज़मीं ढूंढती है ये आसमां ढूंढता है, क्रिकेट का सारा ये कारवां ढूंढता है. ए रवि साहब आप कहाँ चले गए, आपको तो ये सारा जहां ढूंढता है. माचेर बशिल्ले दिग्गज सगळे मानेस्त बुक्कम साहेबाली मिसेस फॅमिली मेंबर्स सगळे आयचे प्लेयर्स टिमीचे सगळे वांगडी क्लबाचे सगळे कार्यकर्ते आणि सगळे स्पेक्टेटर्स प्रेस तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकारान नमस्कार. तुम्ही हांगा पळयता आसतले आमच्या बरोबर जे आमचे बुजुर्ग बसल्यात ते सुरवातीक जाणें हो बुक्कम टुर्नामेंट केलो ते तांचे वांगडी ते तांचे मेंबर्स आज जरी ते बुजुर्ग जाले तरीकय म्हाका सांगन दिसता की बुक्कम ट्रॉफी अजुनूय यंग आसा कारण 25वें वर्स आज सेलिब्रेट करता. बुक्कम ट्रॉफी फक्त 25 वर्सांची जाल्या हाजे मुखार 50 75 आनी 100 वर्सांय सेलिब्रेट करतले अशें हांव मनांतल्यान आस बाळगितां. एक खोस भोगता एक सायडीन आनी दुखूय जाता कारण हें पळोवपाक आज रवी बाब आमच्या बरोबर ना. एक सांगन दिसता की हांव दोतोर सुनील आनी अनूप बाब ताजे बरोबर प्रेश संदीप आनी स्वता रवी बाब आमी एक कडेन अशेंच खबऱ्यांक बशिल्ले कडेन एक उलयता अशें फाटल्यो मेमरीज आयल्यो बुक्कम ट्रॉफीच्यो मेमरीज आयल्यो आनी सडनली दोतोरान म्हणलें की रवी बाब एक 25th उरला तो करया मरे कंप्लीट करया म्हणून ते एक थंयच्यान पळय जी एक किट लागली चालू जाली 2-3 वर्सां गेली खरी पूण आमी धरलें ना की रवी बाब आमच्या बरोबर आसपाना. पूण हांव ताज्या चल्याक सचिनाक वालोर दितां कारण आज कुडचड्यार सचिन बुक्कमान बुक्कम ट्रॉफी करून एक कुडचड्यार भुकंप पडला खरोच. रवी बाबान आमकां 2 रत्नां दिली एक बुक्कम ट्रॉफी आनी बाब दुसरो सचिन तेंडुलकर हांगा खेळ्ळा कांबळी खेळ्ळा मांजरेकर बाब खेळ्ळा आमचो दिग्गज अवधूत बाब खेळ्ळा. इट गिव्स मी अ प्लेजर टू शेअर स्टेज विथ हिम. पूण आज जरी सचिन तेंडुलकर ना पूण सचिन बुक्कम आनी विराज तेंडुलकर ह्या रुपान आमचे कडेन सचिन तेंडुलकर आज हांगा आसा अशें म्हण आमी मानया. आनी हो टुर्नामेंट बरो जालो सक्सेसफूल जालो कारण तुमी सगळे जे मना काळजांतल्यान जे ओपनली काम केलें काल रातभर बसून ते घालून मेसेजी एकाक बसून ताज्यो मेसेजी येताल्यो की ग्रावंडार चित्र कितें आसा तें आमकां कळटालें. पूण तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता बाब सचिनाकय कॉंग्रेच्युलेट करता की इट इज नॉट अ जोक. एक क्लब
मनोहर बाबान जसो 50 वर्सांचो टोर्नामेंट केलो तसो क्लब दवरपाक एक डिफिकल्टी आसता, पूण एक टोर्नामेंट 25 वर्सां पर्यंत चलोवप इट इज व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट. तुज्या म्हाका वडिलाक म्हण किंवा तुका म्हण तुज्या फॅमिलीक म्हण खरेंच कॉंग्रॅच्युलेट करता. आनी हांव हे म्हजें भाग्य ह्या लायफान म्हाका उरतलें की 25व्या टोर्नामेंटाक हांव ह्या स्टेजीचेर उपस्थित आशिल्लो म्हणून. थँक्यू सो मच फॉर हॅविंग मी हियर. आनी देव बरें करूं. आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू दर्शन मिसाळ. आनी ताणें खरेंच दाखोवन दिलें की दर्शन मिसाळ गोंयच्या रणजी टिमीचो कॅप्टन कित्याक म्हणटा तो. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू यू अँड कमिजरेशन्स टू आमचो तुनीश सावकार. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं पिंटी. तर आमी फुडें वळया आनी आमी आमचो दोतोर विनय सावडेकर जो सामको एक्टीव मेंबर हो बुकम ट्रॉफी पयली ऑर्गनायज करपा आनी आतां सुद्दां स्पेशल खास करून आयिल्लो आसा. आमी तांकां हांगा टोकन ऑफ लव एक मानाचें प्रतीक तांकां दिता. हांव GCAचे जॉयंट सेक्रेटरी रुपेश नायक सर हांकां मागता की तांणी दोतोराक टोकन ऑफ लव कुचेरेम क्रिकेट क्लब आनी बुकम ट्रॉफी ऑर्गनायझींग कमिटी तर्फे तांकां भेटोवचें. देव बरें करूं दोतोर, तुमी हांगा आयले आनी फायनलीचो आस्वाद घेतलो. म्हाका दिसता आतां आमच्या स्टेजीचेर खूब जाण आशिल्ले आसात आनी आमकां हातभार केल्लो आसा. तर आमचे मानेच फुलयले, पूण खूब जाण जे आपल्याचे मेमरीज शेअर करपाक सोदतले तांकांय आमी मायक दितले. पण सगळ्यांत पयलीं प्रसाद भेंडे हाका टोकन ऑफ लव ऑन स्टेज आमी दिवया. हांव सचिनाक रिक्वेस्ट करता टोकन ऑफ लव प्रसादाक दिवचो. बेस्ट फिल्डर ऑफ 1993 सिंगल विकेट आनी एक्टीव मेंबर ऑफ सिंगल विकेट टुर्नामेंट इन दी 90s. सो प्रसादाक आमी येवकारतात आनी ताजो भोवमान करतात. आनी प्रसादान सांगलां की प्रसादाक ताजे 1-2 मिनटां जावनी, कारण तुमचे खूब मेमरीज आसात. सो 2 मिनटांत तुगेले तुका कशें दिसता हो परत रिवायव जालो तो? आज आमकां खूब खोशी जाता की आमी टोर्नामेंट रिवायव करपाक शकले आनी हाजो पूर्ण श्रेय सचिन बुकमाक वता. आमी फाटल्यान आसाच, पूण एंटायर क्रेडीट गोज टू सचिन. आनी आज ताका कळ्ळें आसतलें की रवी बाबान कितले त्रास काडले आसतले 24 वर्सां कंटिन्युअस फ्रॉम 74 टू 99 वो टोर्नामेंट घडोवन हाडपाक कितले एकट्यान त्रास काडले आसतले. हेड्स ऑफ टू हिम. आज सगळे जितले हांगा आयले ते ओन्ली बिकॉज ऑफ लव एंड रिस्पेक्ट फॉर रवींद्र बुक्कम आनी त्या एका मनशा खातीर सगळो हो टोर्नामेंट येदो व्हडलो जावपाक शकलो. आनी ह्या टोर्नामेंटाची इतली ख्याती आसा की RLM ट्रॉफी असो जातालो की थंय इंटरनॅशनल प्लेयर्स येताले. ताज्या फाटल्यान म्हाका दिसता सिंगल विकेट टोर्नामेंट एक असोच टोर्नामेंट गोंयचो जे सगळे इंटरनॅशनल प्लेयर्स येवन खेळून गेले. आनी ताजी आनी एक हें आसा म्हणल्यार इट्स अ लकी चार्म फॉर लॉट ऑफ यंगस्टर्स इंडियन प्लेयर्स. म्हाका याद जाता एकदां संजय मांजरेकर वासीम जाफर बी खेळा तेन्ना संजय मांजरेकरान वासीम जाफराक सांगले, अरे वासीम तू आज सिंगल विकेट खेला है, तू इसके बाद तू जरूर इंडिया को डेब्यू करेगा. कित्याक ख्यातीच तशी आशिल्ली. सचिन तेंडुलकर केम इन 89 बिफोर ही मेड हिज डेब्यू. 6 म्हयन्यांनी ताणें डेब्यू केले. विनोद कांबळी वॉज अ नोवीस, ताणें मागीर डेब्यू केलो. अशी ख्याती आशिल्ली. इट हॅड अ लकी चार्म आनी असो तो फेमस टोर्नामेंट. आनी म्हाका दिसता 25 वर्सां जालीं हो 50 आमी हाज्या मुखार करतले. 50वो सगळे हांगा मेळून. थँक्यू. बरोबर प्रसाद. लकी चार्म पळोवया आतां आमच्या भितरले हांगा लकी चार्म कोणाक आतां नेक्स्ट एडिशन आमी IPL कोणाक पळयता चान्स आसा. कारण ज्या तरेन प्रसादान सांगलां हो लकी चार्म आमी फुडें व्हरया. फुडले सुवातेर महेश बाब कुडचडकर मातसो मुखार यो, तुजो बी आमी भोवमान करता. ह्या वेळार कुचेरेम क्रिकेट क्लबाचो पयलींचो आदलो मेंबर आनी तसोच एक्टीव मेंबर सिंगल विकेट टुर्नामेंटाचो. हांव मागता संदीप बाब मडगांवकर तांणी मुखार येवचें आनी भैयाक येवकारचें. एक यादस्तीक भेटवण करता संदीप बाब मडगांवकर, कुचेरेम क्रिकेट क्लबाचो एक खडेगाज मेंबर आनी ह्या बुकम ट्रॉफीचो सुद्दां ताणें भरपूर हातभार घेतिल्लो आसा. फुडले सुवातेर दीप भेंडे जो हांगा ना येतलो. हांव मागता वता अनूप कुडचडकर. अनूपाक लागीं मागता तांणी मातशें मुखार येवचो आनी ताजो आमी हांगा भोवमान करतात. उल्हास गायतोंडे सर हाका रिक्वेस्ट करतात आनी अनूपाक हो भोवमान करचो. टोकन ऑफ लव, टोकन ऑफ एप्रिसिएशन टुवर्ड्स अ काइंड जेस्चर for the organizing committee members from Sachin Bukkam and Kucharam Cricket Club. So Tejas Burkar, I don't think so he is here. Requesting 2 times a winner and the last winner of 1999, Avdut Amonkar, to kindly come up, and I request
Rupesh Naik sir to kindly give the token of love to Avdut Amonkar. So last winner आशिल्लो तो अवधूत आमोणकर आशिल्लो गोवा रणजीचो प्लेयर आणि 2 times champion of Bukam single wicket explosive batter of Goa. Now म्हाका दिसता सगळ्यांची टोकन ऑफ लव आमी जशे दोतोर सुनील काकोडकर आसात तांचे दोतोर सुनील काकोडकर राव तुमचे कशें आसा थोड्यांक एप्रिसिएशन दिल्लें आसा थोड्यांक भोवमानी करतात आमी फेलिसिटेट करतात. सगळ्यांत पयलीं अनिल बाब काकोडकर हांकां फेलिसिटेट करता फाउंडर मेंबर ऑफ सिंगल विकेट एंड प्रेसिडेंट ऑफ कुलचरेम क्रिकेट क्लब. हांव रिक्वेस्ट करता बालकृष्ण अडारकर आणि अनिल बाब काकोडकर सर हांकां फेलिसिटेट करचो. Zoran Taizavani, अध्यक्ष गोवा कुडचरेम क्रिकेट क्लब अँड फाउंडर मेंबर ऑफ सिंगल विकेट श्रीफळ आणि शॉल दिवन आणि यादस्तीक दिवन तांचो आमी भोवमान करतात हांगा. तशेंच फुडल्या सुवातेर दीपक साठे सर ऑनरेबल वायस प्रेसिडेंट कुडचरेम क्रिकेट क्लब आणि फाउंडर मेंबर ऑफ कुडचरेम क्रिकेट क्लब हांकां रिक्वेस्ट करता आमी तुमी मातशे मुखार यात तुमचोय बी आमी भोवमान करपाचो हांगा ठरयला ऑर्गनायझींग कमिटीक. सो हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता बालकृष्ण अडरकर हाणें बी तांचो भोवमान करचो. सो दीपक साठे बाबा हांचो बी आमी भोवमान केल्लो आसा शाल श्रीफळ आणि यादस्तीक भेटवण करून फुडल्या सुवातेर मुखार वता एक पावल गोकुळदास काणेकर सर हांकां रिक्वेस्ट करता ताणें मातसो मुखार येवचो ऑनरेबल ट्रेजरर ऑफ कुडचरेम क्रिकेट क्लब आणि फाउंडर मेंबर ऑफ सिंगल विकेट. हांव रिक्वेस्ट करता रुपेश नायक सर आणि गोकुळदास काणेकर सर हांचो भोवमान करचो. तशेंच फुडल्या सुवातेर फुडें वता आसतना हांव मागता संदीप मडगांवकर आनी मातसो मुखार येवचो. ताणें कॅप्टन केलें कुडचरेम क्रिकेट क्लब आनी 40 वर्सां डिविजन मॅची कुडचरेम क्रिकेट क्लब अजुनूय खेळटा अजुनूय यंग बाय हार्ट आनी आमकां सदां सपोर्ट करता जावं तो टेनीस बॉल जावं तो लेदर बॉल खंयच्याय वेळार आमचे बरोबर आसता असो संदीप मडगांवकर. बेस्ट फिल्डर इन मल्टिपल एडिशन ऑफ सिंगल विकेट रिप्रेझेंटेड गोवा अंडर 19 सो अंडर 19 रिप्रेझेंट केला आनी अजुनूय बरो फिल्डर आसा. आणि जेन्ना आमी भुरगे खेळटा तेन्ना सुद्धा तो मिड विकेट आणि लॉंग ऑनान अजून खेळटा आणि कॅची धरता एक्टिव्ह प्लेयर. सो 2 फाटी सेमी फायनलिस्ट आणि 5 times पार्टिसिपंट इन सिंगल विकेट क्रिकेट टुर्नामेंट मुखार वता. हांव मागता श्री उल्हास प्रभाकर गायतोंडे सर एक्झिक्युटिव्ह मेंबर ऑफ कुडचरेम क्रिकेट क्लब एंड एक्टिव्ह मेंबर ऑफ सिंगल विकेट क्रिकेट टुर्नामेंट टू काइंडली कम अप 1 step forward and accept the honors of Kucherem Cricket Club and the organizing committee. हांव मागता पिंटी लागीं ताणें उल्हास सरांचो भोवमान करचो. तशेंच फुडल्या सुवातेर लास्ट बट नॉट द लिस्ट वन ऑफ द मोस्ट टॅलंटेड अँड
a very classy batsman that I've ever witnessed, even at this age of 60 plus, is none other than Sunil Kakodkar, 6-time participant of single wicket cricket tournament and classic batsman from Kulcherem. Started scoring hundreds from the young age, and he was the favorite batsman of late Ravindra Bukkam. That itself speaks volume to the talent of this man. So I request करता रुपेश सरा लागी बालकृष्ण ओडारकर रुपेश सरा लागी रुपेश सर माचो मुखार यो दोगांय करा दोगांय उठले एक एकटो श्रीफळ दी एकटो शाल घाल यो यो one of the most talented batters that we have ever witnessed in Kulcherem, Dr. Sunil Kakodkar. तर उदोळ हांव सुनील लोतरा म्हऱ्या वतालो सुनील लोतर म्हणटालो आपूण स्टेजीचेर उलयतलो आनी म्हाका दिसता आतां तो वेळ आयिल्लो आसा कारण खुबशे मेमरीज शेअर करपाचे आसा खुबशे मेमरीज कितें आनी सांगपाचे आसा गजाल्यो सो सुनील लोतर मायक तुज्या हातान. Good evening, Anika. I don't want to take much time here because players are, fielders and players are very tired in this playing in this hot, humid climate. But I wanted to say few words about my relation with Ravi. See, whatever he said about classy batsmen and whatever else it is just because of God's grace and whatever motivation I got from Ravi. From the time I started playing serious cricket at GCA level when I was in 5th standard. I mean, I studied in this school here, Sarodaya. From that time onwards, from 71, I started playing in Goa Cricket Association division matches. And since then on, our friendship, and he was also a good friend of mine as a mentor, guide also. We used to travel. First tour we had was in Castle Rock, and we played with a team there of Railways. I visited his house. I used to be there in his house we used to go there. He had a huge collection of Sports Week, Sports Star, and other magazines, So I used to be, going through his magazines. We had a good talks. I never met his wife and Sachin. When I got a chance to meet him only after when Ravi expired, and I went on that day. But then this idea of having single wicket, and one more thing I want to inform, most people probably may not be knowing that Ravi Bukkam also conducted 4 times a double wicket tournament, and that was held in Figueiredo ground, and lots of good players, best players from Goa. I participated also in that with one classy batsman like Ashok Rayadeks during that time. So that died its own natural death. But this continued. 24 years in hibernation was a big time. The reason we didn't know. I mean, more or less we knew, but then we didn't want to spell it out. So when we met Ravi 2.5 years back and Anup's farm, we just mentioned it to him. You don't worry about anything. You just say yes and we will do it. He said, Magir Sangta, probably because of he had to talk to his committee members and all. Then it went on in a couple of years and we forgot. And then he was no more. So that day we decided, at least I told my colleagues saying that we have to tell Sachin, saying that either we do it or we don't do it. So we decided that we will do it. Okay. So then it went on. Then a lot of things flew, that it was not supposed to be here. It was supposed to be in Porvorim, day-night tournament, and a lot of changes took. But I'm very happy that it happened here. And this is the right place. It should have happened. Okay. I won't take much time. I congratulate the winners and all other players. These are my few memories which I wanted to share. Thank you very much. देवर करूं तशेंच एक आमचो यादस्तीक भेटवण हांव रिक्वेस्ट करता सचिन बुकम आनी मनोहर नायक एक्स वायस प्रेसिडेंट ऑफ गोवा क्रिकेट असोसिएशन हांकां भेटोवचो. म्हाका दिसता सगळ्यांनी आपले मेमरीज सगळ्यांची आपल्याली उतरां जाल्ली आसा ते आमी वळया ज्यांनी टुर्नामेंट वयर काडपाक मुखार व्हरपाक
जो हातभार लायिल्लो तांकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता. सगळ्यांत पयलीं अंपायर्स, बऱ्यांतली बरी अंपायरींग जाली, स्ट्रिक्ट जाली आनी परफेक्ट जाली अशी अंपायरींग. हांव अंपायरांक रिक्वेस्ट करता तांणी आपल्याले टोकन ऑफ लॉ स्विकारपाक माचयेर येवचें. हांव रिक्वेस्ट करता दीपक बाब साठे हांणी हो भोवमान करचो अंपायर्साचो. संदेश गांवकर, अब्रार खान जाणें स्वता सिंगल विकेट टुर्नामेंट पयलीं खेळिल्लो आसा असो अब्रार, एक बरो प्लेयर. फुडले सुवातेर प्रणव प्रभुदेसाय, मागीर प्रशांत पाटील सिनियर कॉमेंटेटर, सिनियर अंपायर. तशेंच फुडले सुवातेर स्कोरर अशें पिंटीन नांव घेतिल्लें ओरोळ स्कोरिंगाचो तेंडुलकर विराज तेंडुलकर, ऑफलायन स्कोरर आनी तसोच ऑनलायन डिजिटल स्कोरर आशिल्लो अनिकेत सावडेकर. हांव रिक्वेस्ट करता अनिकेत मातसो मुखार यो. तशेंच फुडले सुवातेर उल्हास बाब गायतोंडे सराक रिक्वेस्ट करता फुडले भोवमान करचो. सो ग्राउंड डेकोर साई स्पर्श सप्रेश मुळवी. जशें तुमकां हांगा पळयता की एक बरो धडपडीचो काम करपी भुरगो जो जेन्ना तुमी खंय इव्हेंट करतात जाल्यार तुमकां हो डेको सजोवपाक चड मेहनत करपाची ना, कारण ते येतात रातचे फूल ग्राउंड सजयतात आनी मागीर तुमकां त्रास करनासतना परत व्हरतात. साई स्पर्श इव्हेंट्स, इफ यू वॉन्ट यू कॅन कॉन्टॅक्ट अँड ही डज इट व्हेरी प्रोफेशनली. So that's the most important thing. So congratulations to Sapresh and his entire team for conducting this tournament with a grand style and with a proper professionalism. Next up is commentators. My fellow friend Sagar Gosavi. I request him to kindly come up on stage. One of the very good all-rounders that Kurchorem has produced, and now joining me in the commentary box, Sagar Gosavi. And now it is my turn, so I'll take from sir. So म्हाका दिसता आनी टाळी जोरान वाजोवपाक जाय, कारण जे फिल्डर्स जे आशिल्ले तांणी सकाळच्यान सांज पर्यंत जे काम केल्लें आसा ते कौतुकास्पद काम केल्लें आसा. कारण इजी न्ही. जेन्ना आमी क्रिकेटीन सदां म्हणटा, म्हाका दिसता फाटले मानेस म्हगेले मानताले की आमी सदां क्रिकेट खेळटाले बॅटींग नाल्यार बॉलिंग करपाक. तूं इमेजीन कर, बॅटिंगय मेळना बॉलिंगय मेळना आनी तुका फूल दीस फिल्डिंग करपाक पडटा. इट इज मोस्ट टफेस्ट जॉब इन दी एज फार एज यू आर अ क्रिकेट प्लेयर, बट स्टील दे हॅव डन इट क्वायट प्रोफेशनली. सो फिल्डर्स तुमकां सर्टिफिकेट घेवपाक हांव रिक्वेस्ट करता माचयेर येवचें. हांव नांव कॉल आउट करता. रोहित कलमणकर, सगळ्यांनी रेडी रावचें, माचे कडेन बेगीन येवन रावचें. म्हाका खबर आसा तुमी जाम जाल्ले आसा, पूण जितले तुमी फास्ट येतले तितले तुमकांच बरें पडटलें. सो ऑल फिल्डर्स प्लीज कम फास्ट, स्टे नियर द स्टेज. आय एम टेकिंग द नेम्स वन बाय वन. हांव रिक्वेस्ट करता अनिल काकोडकर सर, प्रेसिडेंट ऑफ कुर्शेरम क्रिकेट क्लब, हांणी ही सर्टिफिकेट्स तांकां प्रदान करची. रजत सावंत, कम अप फास्ट. Next, Aradhya Goyal. Next up, Izan Sheikh. After him, Nisarg Nagvekar. So well done to all the young boys. Next up, Piyush Yadav.
who has been sensational throughout the day. He still had the energy right from the first ball till the last ball. He was superb in the entire day. Piyush Yadav. I mean, I think he has almost taken more than dozen catches. Next. Next, Deepak Patil. Deepak Patil. After that, Vasu Tiwari, please be ready. So next up, Vasu Tiwari. After that, it's Vismay Falgaonkar. After Vismay is Satvik Naik. Has taken one stunning catch today in the finals. Pretty good fielding from all the fielders. Yeah, little blips, you can understand this is these difficult conditions, but they have done it a decent job. So Satvik Naik, after Satvik is Sai Hegde. Sai Hegde next, and after that it's Venkat Naga. After that is Shamik Kamath. I think he has taken pretty good catches here, Venkat. And also 2-3 good catches from Shamik for at the third man and point region. So good performance from the youngsters under 19, under 16 coming up the ranks. And next is Gaurav Naik. And last up, Shivam Singh. Shivam Singh. तर म्हाका दिसता जवळपास सगळे सर्टिफिकेट्स जाल्ले आसा. आता टाइम आयिल्लो आसा इंडिविज्युअल अवॉर्ड्स. So fourth place, first I'll call the fourth place because everyone knows what is the fourth place. So requesting Rahul Mehta to come up on stage, who was magnificent till the semi-finals, but even thought like he might be winning the third place, but then Deepraj was one better than him in that third place winners. Requesting Rupesh Naik sir to kindly give the fourth place trophy here to Rahul Mehta. तशेंच आमचो कुर्चेरेम क्रिकेट क्लबाचो खूब वर्सां खेळपी असो प्लेयर रितेश गांवकर हांगा पाविल्लो आसा. रितेशाक रिक्वेस्ट करता माचयेर येवचो आनी तुजो जो यादस्तीक आसा टोकन ऑफ लव फ्रॉम ऑर्गनायझींग कमिटी ऑफ बुकम ट्रॉफी अशेंच कुर्चेरेम क्रिकेट क्लब हांचे वती तुवें स्विकारचो. So now I'll request one by one all the guests on the stage to give away the prizes. Requesting Manor Naik to give away this first prize, highest individual score in an over, and this has been sponsored by Vice President Deepak Bapsate. So with trophy and 3,000 rupees cash prize as well. So highest individual score. Any guesses? Yeah, in an over. I already announced it, in an over. So highest individual score in an over, it goes to Heram Parab. 26 runs against Darshan Misal. That was one of the best matches that we have ever witnessed. He almost pulled it, but then last ball he gives it straight because the destiny was there that Darshan Misal is going to win. But take nothing away from this tall fast bowler. He was sensational today. The best match that we have witnessed between him and Darshan Misal. Yes, next, highest sixes. I request Deepak Satebab to give away these highest sixes. This has been sponsored by Sandeep Madgaonkar, a cash prize of 2,000 rupees. It goes to Tunis Saukar.
फुडलो एवॉर्ड दिवपाक हांव रिक्वेस्ट करता शिला रवींद्र बुक्कम मॅडम तुमी मातशें मुखार येवचें आनी हो एवॉर्ड दिवचो. बेस्ट स्केच म्हाका दिसता सगळ्यांचो एकूच नांव आसतलें बेस्ट स्केच कित्याक सगळ्यांनी ती पळयल्ली आसा आनी अनडाउटेबली इट वॉज द बेस्ट स्केच ऑफ दीस एंटायर टुर्नामेंट. इट गोज टू लोकल बॉय सात्विक नायक and it has been sponsored by our dear friend Aslam Sheikh, man from Goa only, but he's come all the way from Dubai, played in Kurcherem Gymkhana Trophy, and he's still there helping us every time जेन्ना टुर्नामेंट आसा. असलमाक एक फोन मारलो जाल्यार तो बारीकशे स्पॉन्सरय आमकां करता आनी सदांच आमच्या खातीर आसता असो आमचो मोगाचो असलम. तसोच स्पेशल अवॉर्ड इमर्जिंग कुर्चेरेंग टॅलंट होय बी असलम शेखान दिल्लो आसा. तो म्हाका दिसता असलमान अशी प्रायज दिल्या आनी प्रायज दिला म्हणून न्ही, एकच सदां सांगता की हांवें कुर्चेरेम प्रिमियर लीग केल्ली फाटीं आनी फ्लडलायट केल्ली. फ्लडलायटाक खर्च कितलो आसा सगळ्यांक खबर आसा. पूण जेन्ना असलमाक फोन मारले म्हाका एक बेस्ट बॉलर ट्रॉफी जाता रे काय म्हणून, जाता म्हणपा लागलो. तुजे खातीर ना कित्याक काय म्हणटालो, कुडचडेचो ट्रॉफी मरे कुडचडकार मरे म्हणपा लागलो. आनी असलमान म्हाका ती रोखडी दिली. आनी बरी गजाल की ना हांगाच न्ही जाल्यार प्रत्येक फाटी असलम आमचे बरोबर आसताय बी आनी आमकां हेल्पूय करता. असलम तुका रिक्वेस्ट करता ट्रॉफी हांव मागीर सांगता कोणाक वता ती, पूण तूं पयलीं माचयेर यो आनी तुजो आमी भोवमान करतात हांगा यो वयर. ना जालें ऑलमोस्ट जालें. पिंटी हो आतां तूं उलयलो म्हणटकीर हो भोवमान तुवेंच करचो. One of the best cricketers. I played almost 7-8 years along with him in Penderman, and we were the same team, Pinty, me and Aslam. Yes, it was good time. Yes, now the emerging cultural tournament, which has once again been sponsored by Aslam Sheikh, is given it both to Saish and Imran. So Saish and Imran, if you are here, kindly come on the stage and collect your awards. Yes, Saish is here. So Saish, kindly come up and collect your award from असलमाकच येवन यो वयर. असलम यो वयर. फुडलो अवॉर्ड दिवपाक हांव मागता उल्हास गायतोंडे सर तुमी हो दिवचो. बेस्ट फिल्डर स्पॉन्सर्ड बाय स्पोर्ट्स वीक. हेमंत दांगले सरान हे बेस्ट फिल्डराचे प्रायज तांच्या क्लबान स्पॉन्सर केल्लें 6,000 रुपयाचें. सो यू कॅन इमेजीन इट इज नॉट अ स्मॉल प्रायज 6,000. आनी जशें आमी म्हणटात की बेस्ट फिल्डर हांगा खूब जाणांक एक ऑर सुद्दां चडटले की आपूण खंयचे तरी सिंगल विकेट टुर्नामेंटाक आपूण सुद्दां बेस्ट फिल्डर आशिल्लो, बिकॉज इट्स नॉट अ स्मॉल ट्रॉफी विनिंग बेस्ट फिल्डर अवॉर्ड, एंड इट गोज टू I think it is an unanimous choice by everyone here on the ground, and players will also say it. It is Piyush Yadav. तशेंच हांव मागता अवधूत कुडचडकार, चंद्रशेखर काकोडकार आनी रघुवीर कुंकळकार तुमी तिगाय मातशे मुखार येयात हो फुडलो अवॉर्ड दिवपाक. बेस्ट बॉलर. सो बेस्ट बॉलर अवॉर्ड आतां दिता आमच्या मानेस्त आतां दितले. रघुवीर बाब मातशे येयात. हय, कारण माचेर गेस्ट चड आसात, प्रायजां म्हाका तुमी मातशे एडजस्ट जायात. ओके, म्हाका खबर आसा एडजस्ट जातले म्हणून. सो बेस्ट बॉलर गोज टू विकेट काउंट केल्ल्यो, कोणे कितली विकेट काडिल्ली आनी त्या प्रमाणे बेस्ट बॉलर अवॉर्ड वता. Normally he doesn't bowl, but still he's being the best bowler because he was very good today with his bowling, and just like his captain told, you need to bowl more overs. It goes to Tunish Savkar. He's surprised himself that he's the best bowler, but you have done very good job in bowling. You picked up wickets, more wickets than rest, so you are getting the best bowler award. So well done. So तुवें कॅप्टनाचें आयकुपाचें आनी मातशें बॉलिंग मातशी चड घालची, सो जेणे करून तुका मेन टिमीक येवपाक चान्स पडटलो, कारण ज्या तरेन तूं खेळ दाखयल्लो आसा आनी हो टुर्नामेंट लकी जाता. आय विश यू गुड लक दॅट यू मेक एंट्री इन टू गोवा रणजी टीम सून. फुडल्या सुवातेर देवू सोनू नायक आनी काणेकार बाबा तुमकां रिक्वेस्ट करता मातशे मुखार येयात.
बेस्ट बॅट्समॅन हें प्रायज आशिल्लें हेंय प्रायज दिलां गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचो अध्यक्ष विपुल बा फडके बेस्ट बॉलर बेस्ट बॅट्समॅन दोनूय प्रायजां आमच्या गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे अध्यक्ष विपुल बा फडके हांणी दिल्ली आसा. देव बरें करूं विपुल तुज्या मोलादीक हातभारा खातीर. बेस्ट बॅट्समॅन ओवरऑल स्कोर काउंट केल्लो कोणें कितलो मॅक्झिमम काडिल्लो आनी अनडाउटेडली द बेस्ट बॅट्समॅन इज नन अदर दॅन गोवा रणजी टीम कॅप्टन दर्शन मिसाळ एंड द विनर ऑफ 25th एडिशन ऑफ आयकॉनिक बुकम ट्रॉफी. तर आता म्हाका दिसता हांव मागता सुनील काकोडकर अनूप कुडचडकर भैया तुमी मातशे मुखार यात. So this is the time for the third place. Third place sponsored by Sujal Ravindra Bukam in loving memory of her father. So thank you very much. Yes, and the third place goes to, everyone knows it goes to, although he was tired, he was not of his own, but still fought hard to win the third place. It goes to Deepraj Gaonkar. Deepraj, kindly come up and collect your medal and the certificate and the wonderful trophy from our guest. Runners up cash prize of 15,025 and trophy. ही प्रायजां रोहन आनी पिंटी हांगा बरयलां. रोहन आनी पिंटी दोगांयनी बरोबर काम केल्लें आसा आनी म्हाका दिसता बरोबर काम करपाक आवडटलें तांकां. सो रोहन आनी पिंटीनी हें प्रायज दिल्लें आसा, स्पॉन्सर केल्लें आसा आनी दितले आतां आमचे मानेस्त. रनर्स अप आसा सगळ्यांक खबर आसा तुनीश सावकार. येस, कम अप ऑन स्टेज. So before calling out the winner, it is utmost duty to also thank the organizers, the sponsors, and I always said, as everyone knows, when you are organizing a big tournament like this, you require support, but you need to have a zest in yourself to go in a big way like this. 24 editions was done, but 24 years was a big time, a big hibernation time, as spoke by Doctor. Just like we always treasured Sachin Tendulkar, saying he is the god of cricket, and Sachin Tendulkar, a player who fulfilled billion of dreams of Indians. And I'll go forward one step. I'll take name of Sachin Bukkam, a son who has fulfilled his father's dream. I think that sums it up. So now it's time to give the Champions Trophy. I request GCA Joint Secretary Rupesh Naik and Balkrishna Adarkar, our guest, and rest others can join in, but the main guest will be given away by these two gentlemen. So requesting the winner of iconic Bukam Trophy, the 25th edition, none other than Goa Ranji Team Captain Darshan Misal. More trophy to treasure.
Tunish, come up and take your podium place. These are the podium finishers, the best players of this tournament. Third place is Deepraj Gaonkar. Second place is Tunish Savkar, and is the winner Darshan Misal. So requesting all the guests to kindly join up, please. A big thank you to Sachin Bukkam as well as the organizing committee members of Kurcharam Cricket Club for giving me the honors to do the commentary as well.